वायट प्रसंगात चली भुरग्यां वा बायलांक आधार जावचो म्हूण सुरू केल्ले हेल्पलायन 1091चे PCR व्हॅनीत बायल पुलीसूच ना, सगळे दादलेच. प्रुडंटाचे टिमीने हेल्पलायनीचेर कॉल करून ती कशी चलता हे परत एक फावट सोमारा तपासून पळयलें. पुलीस वेळेर पावले, मात तांचे वांगडा बायल पुलीस नाशिल्ली. पळयात रिपोर्ट. हॅलो, या आय एम श्वेता स्पीकिंग. Kampala and some guys are teasing me meaning I don't know them, who they are. So they were some commenting on me. I am here for karate tournament. Kampala SAG where we practice karate and all. पुलिसांक आमी फोन केलो 4:56 वरांचेर आनी आमी आतां आसा कांपालच्या इंडोर स्टेडियमा लागीं. पळया पुलीस कितल्या मिनटांनी हांगा पावतात ते. पुलिसांक फोन करून फक्त 5 मिनटां जाता थंय आसा. पुलिसाची गाडी हांगा आयिल्ली आसा. बायलां खातीर पुलिसांनी 1091 हेल्पलायन सुरू केल्या. ही हेल्पलायन सुरू जावन म्हयनो जालो. ती सुरू जाल्ली तेन्ना प्रुडंटान ती कशी चलता हें तपासून पळोवपाचो यत्न केल्लो. फाटले फावट ताळगांव पठारावेले युनिव्हर्सिटी कडच्यान आमच्या रिपोर्टरान फोन केल्लो तेन्ना पुलिसांक थंय पावंक 18 मिनटां लागिल्ली. सोमारा कांपाला वेल्यान फोन केलो तेन्ना 500 मिटराचेर पावंक पुलिसांक 5 मिनटां लागली. मात गाडयेन सगळे दादले पुलीस. 1091 हेल्पलायनीचेर पुलिसांचे PCR व्हॅनीचो रिस्पॉन्स टायम घडये सुदारला आसूये, पूण हेर गजाली तश्यो आसात. एखादी बायल मनीस त्रासान पडल्यार काचाबूल जावन पुलिसांक फोन मारता तेन्ना तिची मानसीक स्थिती कशी आसत सांगूं नजो. तिका आधार दिवंक तेन्ना बायल पुलिसूच लागतली, दादले उपकारपाचे ना. पुलीस स्टेशनाच्या फक्त 500 मिटर अंतराचेर आमी आसले आनी पुलीस हांगा 5 ते 7 मिनटांनी पावले. ही एक बरी गजाल आसा. फाटल्या फावट आमी तांकां फोन केलो तेन्ना आमी दोना पावला आशिल्ले आनी तेन्ना तांकां 18 ते 20 मिनटां लागिल्ली. फाटल्या फावटचे आनी आतांची तुलना केली जाल्यार पुलीस बरे बेगीन पावले. पूण सगळीत कडेन अशेंच बेगीन पावतले हो एक प्रस्न आसा. ओमकार फळारी वांगडा हांव स्नेहा सबनीस, प्रुडंटा खातीर. गोंयचे NDPS ट्रायल कोर्टांनी केशी तडीक लागनात म्हूण हायकोर्टान हुस्को उक्तायला. NDPS कोर्टांनी सुनावण्यो चलतात वा सुनावण्यो सुरूच जावंक नाशिल्ले केशीची हायकोर्टान सरकारा कडच्यान म्हायती मागल्या. ड्रग्साचे केशींत सडा सबजेलींत आशिल्ले एके फॉरेनर आरोपीचे याचिकेचेर सुनावणी घेतना हायकोर्टान ही गजाल उलोवन दाखयली. 2008 वर्सा सावन तिची केस NDPS ट्रायल कोर्टान अजून सुनावणेक येवंक ना. NDPS केसी सामक्यो सुशागाद चल्ल्यात म्हणून मुंबय हायकोर्टाच्या गोंय खंडपीठान हुस्को उक्तायला. ह्या कायद्या खाला अटक केल्ले चडशे लोक विदेशी नागरीक आसात. केशी सुरू जावंक नाशिल्ल्यान हे लोक कितलीशींच वर्सां कादयेत आसात अशें कोर्टान म्हळां. सडा कादयेत फाटलीं 5 वर्सां आशिल्ल्या एका विदेशी बायलेन जामिना खातीर अर्ज केला. हो अर्ज हायकोर्टा मुखार आयलो तेन्ना कोर्टान हो हुस्को उक्तायलो. कायदेशीर गजाली पुराय जाल्या बगर जामीन दिवप शक्य ना, मात आमच्यान सुनावणी बेगोबेग करूं येता अशें न्यायमुर्ती VM कानडे आनी न्यायमुर्ती UV बाकरेन सांगलें. गोंयान खासा NDPS कोर्टा नाशिल्ल्यान अशें घडटा अशें सरकारी वकिलान सांगलें. NDPS कोर्टाचो दर्जो दिल्ली कोर्टां सप्तकांत एक फावट NDPS कोर्टा म्हणून काम करतात. हायकोर्टान सुचोवणी केल्यार खासा NDPS कोर्टा घडोव येता अशें ॲडव्होकेट जनरल आत्माराम नाडकर्णीन स्पश्ट केलें. ह्या संबंधान प्रतिज्ञापत्र दाखल करपाचो आदेश हायकोर्टान सरकाराक दिलो. NDPS कायद्या खाला कितल्यो केशी आसात ताची पुराय म्हायती ह्या प्रतिज्ञापत्रात दिवची पडटली. ह्या प्रतिज्ञापत्राचो अभ्यास केल्या उपरांत हायकोर्ट निर्णय दितले. प्रुडंटा खातीर मुकेश कुमार. पेडणे तालुक्याची बरे तरेन उदरगत करपाचें उतर मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकारान दिलां. पेडणे आनी मांद्रे जाल्ले जनसंपर्क अभियानाचे सभांनी तो उलयतालो. मोपा विमानतळा खातीर जमीन दिवपी लोकांक दिल्लें उतर हें सरकार पायटलें, मात मोपा जालो म्हूण दाबोळे बंद जावचो ना अशेंय ताणें स्पश्ट केलें. स्पोर्ट्स सिटी उबारपाचें काम चल्लां म्हणपाचें ताणें सभेंत उलोवन दाखयलां. ते लँड एक्विशनचो सगळो प्रोसेस जालो की ना, आमी सांगलेलें उतर 300 ते 400 रुपया जमनीच्या क्वॉलिटी प्रमाणे आमी आमचें उतर दवरतले इतलेच गॅरंटी दिता. ज्याची जमीन गेल्या का प्रत्येकाक परमनंट नोकरी मेळटली. ह्या सरकारान येत्या बजेटांत खास फंड तयार करता आणि ज्या फंडांतसून जी पंचायत पुढाकार घेतली कायम इन्फ्रास्ट्रक्चर निर्माण करपा खातीर त्या पंचायतीक 10 कोटी पर्यंत आर्थीक सहाय्य दिवपाची ही योजना आसा. जवळजवळ अर्देगोंयचो विकास हो एअरपोर्टाच्या माध्यमातून जातलो. पेडण्यान तर 100% तातूंतल्यान जे इतले वर्सां पेडणे हो मागास इंडस्ट्रियलिस्ट मागास जो आशिल्लो
तो पेडणे तालुका वा गोंयचो सर्वांग पयलो तालुको जातलो असो म्हजो पूर्ण विश्वास आसा. दाबोळी पूर्णपणे चालू करून सुद्धा हो एअरपोर्ट चलूंक शकता बऱ्यापैकी. तो एअरपोर्ट जो कोण बांदतलो पळय त्या मनशाक आपले पयशे घालचे पडटले. ताज्या एअरपोर्टाची चिंता त्या मनशाक करची पडटली, विजय सरदेसायक न्हय. बहुतेक करून विजय सरदेसायन मोपा जमीन घेवन नाशी दिसता म्हणून तो विरोध करता आसतलो. भारतीय जनता पक्षाचो हांगसरलो सामान्य सगळे ग्रावंडावयलो मनीस, शेवटचो मनीस वा उपाशी उरतना ताका दोन्ही वेळेचे जेवणाची व्यवस्था जावंक जाय, ताका अन्न वस्त्र निवार मेळटा, सुखी आसचो हो विचार घेवन आमी राजकारण केल्यार स्वताची तुमडी भरपाक न्ही. घेऊ एक व्यावसायिक विसव.